दवल्लीतल्या एका दुकानात उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान बेगोबेग घडणूक थळार धाव घेवन उजो नियंत्रणात हाडलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. कितले कडेन उजो तुमी पळयला. आज असोच उजो जो आसा वो दवल्ले हांगा लागलो. दवल्ले उजो लागलो तो एक शॉपा लागलो आनीक वयर हावजींग कॉम्प्लेक्स तो हावजींग वयर फ्लॅट आसात. बरें जालें की त्या फ्लॅटांनी उजो घेतलो ना म्हणून एक फ्लॅटा घेतलो पूण तो सुद्दां फायर ब्रिगेडीन तेंचो सिलिंडर बी काडून ह्या कंट्रोला हाडलो. ह्या घराचें जें काम आसा हें काम करता म्हणून रेन्युवेशनाचें काम करता म्हणून फ्लॅटाचें तें हाडून सकयल गुदांवां सकयल दवरलें शॉपाच्या आनी त्या अकस्मात त्या शॉपाक खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जालें आनीक उजो लागलो आनी तें जें सामान तेगे आसलें हें कंप्लीट लासोन गेले कडेन आसा. आमी मागतात की सरकारा कडेन की असली जे इन्सिडंट हेंचेर स्ट्रिक्ट तुमी रावचे आनीक पळोवचें खरेंच हांकां कितें परमिशन आसा काय ना. तुमी सगळे कडेन आतां परमिशन सोदपा लागले कडेन आसात. कोणागे परमिशन आसा ती पळया, कोणा ना तांकां तुमी एक्शन घेया म्हणून. 1836 आमकां कॉल आयिल्ले 1836 फ्रॉम हेडक्वॉर्टर पेन्शन देर इज फायर भोपत्यावाडो दावोली भोपत्यावाडो म्हणून दावोली शॉपाकूच पेटला म्हणून शॉपाकूच पेटला. हिंगा आमी आयले जेन्ना शॉपाकूच पेटला पुरो ताका कोणाक खबर ना कारण डोंगर येता म्हणून ते बंद जाल्ली शॉपां. डोंगर येता म्हणून ताणें ओपन केला तेणें ओपन करून मागीर आमी इमिडिएटली गाडी पावून आसली. रोड व्हेरी नॅरो तरी आसतना आमी तशी गाडी काडल्या. 2 गाडी हांवें धाडली, एक गाडी जायना म्हणून दुसरी गाडी धाडली. कित्याक होस आमकां इतले टायम होस आमकां बऱ्याक पडटा पळय तशी तेणी गाडी हाडून एक्चुली एक गाडी हाडून एकी गाडयेन तो उदो पावयला. हे म्हणटा तो गॅरेज ही एक्चुली शॉपां हे गॅरेज बॅरेज कांय ना. ग्रावंड प्लस 2 स्टोरी बिल्डींग आनी त्या वता फर्स्ट फ्लोरार फ्लॅटांतूय यूज लागला. तिण्याचो एक सिलिंडर काडला आमी वयलो. एक सिलिंडर सायडीन भायल्यान उज पेटला भितर होस उजो पालोवन एक होस हे आमचो सिलिंडर LPG सिलिंडर काडलो आनी हे हिंगा शॉपां ही तेका शटर आहाय म्हणटा तो गॅरेज जाल्यार थिंगा सगळो पेंट POP फर्निचर आनी ग्रिल्स सगळी फुलारली हितून भरलेली न्यूली कन्स्ट्रक्टेड ही आनी उजो पालयला आतां क्लियर जाला सगळें क्लियर आहा. तांकां आतां कितें लॉस आनी कितें तें आमी डिटेल मिल्सवर आमकां कांय कळचें ना. तेणी डिटेल कांय दिवंक ना अजून. पूण कसलें काम करताले ते हांगा भितर? ना हिंगा स्टोर करून दवरले ते हे सगळें स्टोर करून दवरलें आहा. पेंट POP आनी तुगेलें फर्निचर सगळें स्टोर आनी बंद दवरलें. एक्चुली ते शॉप नंबरू ना हेका हे गॅरेज म्हूण सांगता. ग्रावंड प्लस 2 स्टोरी बिल्डींग ताच्या भितर सकयल ताजें तें पार्किंग स्पेस जागो आसा. ताजे भितर ताणें कितें तरी ताजें घराचें रिनोवेशनाचें काम चलतालें. ताजें ताणें घरा खातीर हाडिल्लो पेंट आनी लांकडाची फ्रेमी त्यो आशिल्ल्यो. म्हाका दिसता फायर ब्रिगेडीचो हांव खूब आभारी आसा मडगांव फायर फोर्स आनी ताबडतोब म्हणजे विदीन एक 5 ते 10 मिनटां भितर ते फायर ऑफिसर आपल्या फूल टिमी घेवन हांगा आयलो आनी उजो पालयलो आनी मोठें जें संकट ह्या वाड्यार आयलें भोपवाडो जो वाडो आसा हाजेर जें आयिल्लें हें पेटिला लागची बिल्डींग पेट्टा आशिल्ली पूण विदीन ते सेकंडा भितर हांव म्हणूं शकता की ताणें तो उज्याचेर नियंत्रण हाडलें. हाजे खातीर हांव फायर ब्रिगेडीचें आभार आसा. सगळ्यांनी सेफ हें पाळपाची गरज आसा कारण अशे इन्सिडंट जातात त्या टायमार सगळो गांवचो लोक आज एक जावन तो उजो पालोवपाक हांगा पावलो आनी फायर ब्रिगेडान पावली. काही हांगा काम चलतालें म्हणून आयकता. हांगा कसलें तरी हांव हे वटेन वतना पळयतालो ताजे घराचें रिनोवेशनाचें काम जाता कित्याक ताणें पेंट आनी फ्रेमी हाडिल्ल्यो थंय सो ताणें ते दवरिल्ल्यो त्यो ताणें यूज करपाचो आशिल्लो तो. पूण म्हाका दिसता ते शॉर्ट सर्किटा खातीर जाला. ताजें आतां कितें आसता ताजेर ते शोध लायतले आनी तातूंत हे घेतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.